देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक दाखामोळ्यांतल्या धनयान तासो दाखामोळो वक्लांक गेनीक दिलो. पळवीकचो वेळ येताच आपल्या साकरांक ताणें वक्ला सरशीं धाडलें. ताणें तांकां एकल्याक पात्रयलें, एकल्याक सरसरी मारलें आनी एकल्याचो जीव काडलो. पयलेंच्या परस चड साकरांक ताणें धाडलें. तांकांय तशेंच केलें. शेवटी ताणें आपल्या पुताक धाडलो. म्हज्या पुताक कोणी तें मोरया दितलें म्हूण ताणें चिंतलें. पूण ताका तांणी धरलो आनी दाखामळ्यांतलो भायर घालून ओड जिवेशी मारलो. आतां दाखामळ्यांतलो धनी येवन कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? ते म्हणाले त्या नश्टांक तो लगड काडटलो आनी आपले दाखामळो फावो त्या वेळार गेनी फारीक करतल्यांक तो दितलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान विंचून काडलेली परजा आपल्या अविधेयपणा वरवीं देवातान पयस येता. देव जायतल्या प्रवाद्यांक धरता, पूण ते त्या प्रवाद्यांक आयकले नात. आनी उपरांत अखेरीक ताच्या पुताकच ह्या सर्व इस्रायल परजेची सोडवण करचे खातीर ताच्या पुताकच धाडटा. आनी पुताकी ते आयकले नात. बागार तांणी जेजू क्रिस्ताक धरलो आनी मारलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सोमेस्त ह्या संवसारांत वक्लांक रावलेले, वक्लां रावलेले. 6 वावराडी म्हणलें सत आमकां आज जेजू परगट करता. देवान ह्या संवसारांत म्हळ्यार त्या सर्गीच्या राजा पासत वावरूंक आमकां सक्ताय घेपण दिलां. आनी ते आमी विधेयपणांत काम कर, चड फळ दिसय म्हूण देव आमचे तावन आशेता. चड गेनी ताका मेळा जाय म्हणून तो आशेता. ती फळां खंयची जावन आसात? पवित्र आत्म्याची फळां. जर तर म्हजे थंय मोग आसा गे, चड फळां येवन आसात गे, संतोश आसा गे, समाधान आसा गे, सोंसणीकाय आसा गे, दयाळाय आसा गे, बरेपण आसा गे, विश्वासीपण आसा गे, भोळेपण, स्वादामान, ह्या फळां बदलाक म्हजे थंय कितें येवन आसा? म्हजे थंय नीज जावन असलीं फळां येवन आसात गे? जर तर मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर असलीं फळां म्हजे थंय येनात जाल्यार तो दाखामळो म्हजे तावन काडून दुसऱ्यांक दितलो. म्हाका त्या दाखामळ्या तावन भायर घालतलो, म्हळ्यार सर्गीच्या राजा तावन म्हाका भायर घालतलो आनी फावो तो चड फळ दितलो आनी गेनी सामा दितलो त्या मनशाक, त्या वावराड्याक दितलो, त्या वक्लांक दितलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी जर तर पयलें वाचप नियाळ केल्यार लुजेक ताचे भाऊ मोसरान त्या पोट्टुबायेक घालतात. मागीर उपरांत त्या इजिप्तकाराक ते विकतात. आनी देव लुजेक अद्भुत रितीन आमी पळयता इजिप्ताचो प्रधानमंत्री जावन विंचून काडता. मनशांनी नाका म्हूण उपकारलेलो फातरूच मूल्य फातर जावंक पावता त्या जाकोबाच्या कुळयेक, म्हळ्यार जाकोब आनी ताच्या कुटुंबाक आनी इस्रायलाक. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच जावन आसा तो मूल्य फातर. जेजू जावन आसा मूल्य फातर. सक्तांनी उपकाराक पडा नासलेलो फातर म्हणून चिंतलें त्या इस्रायल परजांनी. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, हो मूल्य फातर कोणे पुराचेर आपली दिश्ट लायल्या, कोणे पुरा ह्या फातरा वयर दिश्ट लायल्या, म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचेर कोणे पुरा दिश्ट लायल्या, तांकां सर्वांक सासणीक जिवीत सोडवण मेळटली. आमेन.